स्तोत्र 77 इस्रायलाक आदीं केल्ल्या उपकारांचो निहाल. देवाक व्हडल्यान उलो मारता देवाक, आनी तो म्हाका आयकता. म्हज्या आंकांतांत परमेस्पराची वाट पळयत रावता. सगळी रात विसव घेन आसतना हात जोडून आसा. म्हज्या ओतम्याक कसलीच बुजवण नाका जाल्या. देवाचो उगडास करून करून सुस्कार सोडटा. चिंतून चिंतून जीव गेलो विरून. रातचे बिलकुल दोळे लागूंक दिनान. मन सामकेंच घुस्पोता. तोंडार जाप ना. आदल्या दिसांचो उगडास येता. पुर्वींचीं वर्सां दोळ्यां मुखार उबीं. सगळी रात काळजांत नियाल करीत आसा. परतून परतून तींच चिंतना आनी मनांत होच विचार. परमेस्परान आमकां सामकींच सोडून दिल्लीं काय? तो आमकां आनी प्रसन्न जावचो ना काय? ताचो मोग साफ गेलो उबून, दिल्लें उतर सासणांक दवरलें सोडून. देव दया करूंक विसरलो काय? राग चोडलो म्हूण काकूट बंद केली काय? हांवें म्हणलें, सरपोदेदार देव आपली पदवी आतां आदले भाशेन दाखयना. हीच म्हज्या काळजाची खोंत. सोर्वेस्पराच्या kortutvancho purvilea kallant केल्ल्या ojapancho म्हाका उगडास परत परत येता. तुज्यो सगल्यो kornniô monant gholloitam सगळीं तुजीं ओचोऱ्यां नियाळीत आसा. देवा तुज्यो वाटो povitr. आमच्या देवा इतलो थोर आनीक खंय आसा देव? ओजापां कोत्तलो देव तूं राष्ट्रां मोदें तुजें बोळ दाखयलें. तुज्या बावळ्यान तुज्या पोरजेक सोडयल्ली. जाकोबाच्या आनी जुडेयाच्या भुरग्यांक सुटका दिल्याय. उदकांनी देवा तुका देखलो. देखोना फुडें उदकां पाटी सोल्लीं. समदिराचेर आयलो थरथरो. कुपांतले देंवले पावसाचे घोगे. मळबांतलो आवाज घणघणलो. हेवटेन तेवटेन तुजे भाले सुटले. मळबार घेवन तुजो गडगडो खणखणलो तुज्या जोगलांनी. प्रितुमेचेर उजवाड फांकयलो. प्रितूम थरथरली, भुंय कांपली. दर्या मदल्यान तूं चलून आयलोय. समदिरांतल्यान पावलां घालून आयलोय. पूण तुज्या पावलांचे माग कोणेंच देखले नात. मोइसेसाच्या आनी आरोनाच्या हातान शेळयांच्या हिंडावरी तुवेंच तुजे पोरजेक वाट दाखयल्याय. देवाचें उतर